हांव नमस्कार. आज धवळी ह्या वाठारांत जी कवळे जिल्हा पंचायत कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा थंय आमी प्रचार चालू केला. आमचो कॅन्डिडेट जो विद्यमान झेड.पी. बाब गणपत नायक हेणे गेली 5 वर्सां खुबशे उदरगतीची कामां घेतल्या आनी त्याच बरोबर आमच्या आमदाराची जी कामां आसा त्याच बरोबर जो लोकसंपर्क आसा ताजो नक्कीच खूब बरो आमकां फायदो जाता. आज जेन्ना जेन्ना आमी घरा कडेन वता खुबशे लोक आमकां फोन दाखयता की फक्त एक फोन केल्यार पुरो जातालो, तरी सुद्दां प्रत्येक घरा वचून जो आमचो प्रचार आसा प्रत्येक सरपंच मनुज आसत उपसरपंच बाब सुशांत तशेंच सगळे कवळे वाठारांतले पंचायत मेंबर आमचो माजी सरपंच बाब राजेश कवळेकर हे सगळे मेळून आमचो प्रयत्न आसतलो की जी फाटल्या टर्माक 2020 जी लीड आशिल्ली ती मोडून आनी मोठ्या संख्येन आमचो कॅन्डिडेट निवडून हाडपाक सगळे प्रयत्न करतले. आनी त्या खातीर हांव सगळ्या आमच्या कवळे जिल्हा पंचायत कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे मतदार आसा तांकांय उलो मारता की मोठ्या संख्येन तुमी भायर सरचें. जिल्हा पंचायत निवडणूक जी 20 तारखेक आसा त्या 20 तारखेक भायर सरून जे आमचें चिन्ह आसा शिंव त्या शिवा शिक्को मारून मोठ्या संख्येन आमच्या उमेदवाराक निवडून हाडचो. धवळे भागांत रावपी, म्हाजें घर हें धवळे स्थायीक आसा, ताका लागून आज हांव मुद्दम गणपत नायका बरोबर आनी आमचे बाब नितीन सर ढवळीकर हेजे बरोबर आयज हांव भोंवता. तुमी पळोवपाक शकतले जो प्रतिसाद हांगा आमकां लागता तो सामको उत्तुंग असो हांव म्हणटा. धवळे भागांत आमकां पर्सनली सगळे वळखतात आनी प्रत्येकाच्या दारान आमी एवरी टायम वयता कितें बरें वायट कितें आसलें जाल्यार. ताका लागून प्रत्येक दारान आमकां लोक वळखितात आनी जेन्ना आमी लोकां कडेन वयता तेन्ना आमकां जी ताणें कार्य केलां किंवा जी तेजी हें प्रणाली आसा किंवा आमचे सुदीन सराचें कार्य आसा ताची लोक आमकां स्तुती करता आनी ताजे खातीर आमकां मुद्दम एक तेजे कडल्यान एक आश्वासन मेळटा की आमी तुमचे बरोबर आसतलेच. तर प्रतिसाद हो आमकां बेस्ट मेळ्ळो आसा हांगा ह्या कवळे वाठारांत. शिवाय पर्याय म्हणटा खंयच ना. म्हाका दिसता सगळ्या ह्या ज्या कवळे मतदारसंघात आमकां भरघोस मतां पडटलीं आनी मोठ्या मताधिक्यान गणपत नायक हे जिखतले, तातूंत मात्तूय दुमत ना. The voice for Coin.